everybody appreciates it because lighting means we believe in the lights like Diwali. And all the trouble has been taken by the Punch Jim D'Souza, and his father gave him the support. ही स्टाराची आमचो पंच जिम डिसोजा होय हेनी आनी आमी सगळे मेळून ही स्टारां लायिल्लीं आसा. तशें आमकां ते आमचे चवथीक जावं दिवाळीक जावं ते आमगेर येता तशेंच आनी नातलांक आमी तेंगेर वयता आनी बरें दिसता की आमच्या गांवांत खूब इश्यू आहा पूण असले हे कामांक आमी केन्ना एकामेकाक हें करिना, एकामेका वांगडा रावता आनी बरें रावता. तशेंच आमचे हांगासर विसर्जन जातात चवथीचें तेन्ना आमचो जिम आनी सर रघुजीन ते येता आनी लायटींग बी करता. बरें दिसता की ते आमच्या हांगा पावता आनी आमी तेंच्या हांगा पावता. त्या खातीर हांव तांकां चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. म्हज्या डॅडीचो म्हाका भरपूर सपोर्ट मेळ्ळा आनी आमी दोगांयनी मेळून आख्खे आमगे पाळीन ती स्टार लायफ आमी हें केलां आनी आज ही न्हू बरी सोबीतकाय. आज जायते आमी दुसऱ्याय गांवांत चोयतालो आनी आज पयसो आज पयले फावटी हांवें कुयनीकूय जो आमगेलो रावंड अबावट आहा सर्कल तेकाय हांवें लायट घायल्यो आनी तेंय सांग करपा म्हाका एक इन्स्पिरेशन म्हणजे आमचो थिंगाचो कुयनी विजनांतलो तो आमचो नेबर थिंगाचो युरीस तो भुरगो म्हणलो अंकल थिंगा एक लायट घालया ग्रीन घालया एक क्रिसमस ट्री अशें करया आनी म्हाका तेजी आयडिया बरी लागली आनी थिंगाय हें करपा तेचो डॅडी आनी थिंगाचे कुयनीचो बाब एजलम ते जायते आमचे नॉन हिंदू भाव तेय येयले आमकां थिंगा स्टार बीन लायपाक तें डेकोरेशन करपाक आनी आमकां जायतो तेंको मेळ्ळो थिंगा आदार. हिंगाय पाली लायता हिंगाय आमकां आदार जायतो मेळ्ळो आनी म्हजो ह्यो सहकार तो डॅडीचो म्हाका सदांच मेळत येयलो आहा. तेंचो भितर आमकां जायतो संबंद आहा, मोग आहा आनी आमी तेमची दिवाळी येयली गणेश येयले तेन्ना आमी तेंगेर वयताय आनी आमी तेंचो थिंगा आमचे थोड्या कडेन ते विसर्जन करपा थिंग हाडटाय तेन्ना आमी सगळे उमेदीन बरोन न्हू थिंग लायटींग कोताय. सो ही एक खुशालकाय हिंदू क्रिस्तांव मुस्लिमां भितर आमचे भितर कसलोय अंतर ना. सगळे देवान रोचले सगळ्यांचें रगत तांबडे जात धर्म सेपरेट दवरून आमी युनायटेड करपा हें आमी आशेताय. सर आयज हे जेन्ना आमी यू आर डुईंग सच वर्क ऑफ पुटींग ऑल दीस स्टार्स वॉट इज युअर मेसेज टू द पीपल बिकॉज टू द वर्ल्ड इज डिवायडेड ऑन रिलीजन ऑन कास्ट लॉट ऑफ थिंग्स आर हॅपनिंग. सो हांव ही मेसेज दिवपाक सोदिता कित्याक आमी जल्मले आमकां कोणें तरी जल्म हाडले देवान खंयचोच देव तो मानितलो आनी तोच आमकां वता. आमी म्हणटाय न्हू हो मेलो तो एक्सिडेंट जालो हें जालो ना पूण आमचो टायम देवान आमकां कितलो टायम हिंगा रावपाक दवरला तितले भितर आमी रावताय. केन्ना आमी येवपाचें आमी नोकोय तेन्ना आमकां धाडटा तेन्ना आमी येताय आनी व्हरपाक देव आमकां वता तेन्ना आमी वयताय. पूण वयता आसतना म्हाका एकलो सिनियर सांगतालो म्हजो हांव केन्ना कितें उलयतां हांव म्हज्या सिनियरांक जायतें भासाभास कोता म्हाका म्हायती घेता आनी तो म्हणटालो जेन्ना मनीस जियेता पूण वयता तेन्ना तो आहा तेन्ना तेजें जायतें वाखणटाय पूण ते वाखणटाय कोणें थोडे बरे वाखणटाय थोडे वायट वाखणटाय पूण तूं वयता तेन्ना तुवें कितें तरी संवसारांत दवरून वचपाक जाय. सो तेंच हांव सांगूंक सोदितां आज आमी कितें कोताय तें उरता आनी दुसरी पिढी दुसरे लोक आहा तो उगडास कोता. सो होच मुगे उगडास हाल्यार हांव ना जातलो म्हणजे मतलो एज जालें म्हणटकूच केन्नाय पूण आमचो उगडास उरतलो की आमी कितें तरी कोताले ते पाल्ली वाड्यांत युनायटेड सगळे रावन आमी कितें तरी कोताले कसली दुस्मानकाय पयस कोन्न कोणाचो राग पयस कोन्न आमी एक मोगान न्हू हे नातलां आमी समोरताय. आनी तेच भाशेन हांव एक मेसेज दिवपाक सोदतां जे 2025 जें येता तें आमी खुशालकायेन युनायटेड आनी हें सगळें कितें आहा तें पयस दवरून आमी हे वर्स आमी समोरपाक हांव मागता.